आयज आमचे लाडके बाबा आसा जे विश्वजीत राणेची बर्थडेची खूब खूब शुभेच्छा दिता हांव तुमकां बाबाक। हांव सांगूंक सोदतां की बाबा 70च्या वाठारांतल्या लोकांक जायत्या लोकांक भरपूर पाविल्ले आसा। आमच्या हांगा पंचायत क्षेत्रांत जायती बाबान फुडाकार घेवन जायती कामां केल्ली आसा। रस्ते म्हणूं नाका, पूल म्हणूं नाका, अंगणवाडी म्हणूं नाका, देवळां म्हणूं नाका, कोणाच्या घर बांदपाक सुद्दां भरपूर आदार दिल्ले आसा। तशें कोण बरे ना जाले तांकां कितें गरज पडली हॉस्पिटलान व्हरपाची ना जाल्यार फायनान्शियली सपोर्ट दिल्लो आसा। भुरग्यां खातीरूय बाबान खूब फुडाकार घेतलेलो आसा हांगा, जे खेळाच्या पोतान जे नर्सिंगाच्या एडमिशना खातीर ना जाल्यार आनी कित्या खातीर बाबान भरपूर सपोर्ट दिल्लो आसा आनी असोच सपोर्ट आमी तांकां फुडें बी दितले आनी 70 तेंच्याच हितून आसतली आनी आमी सुद्दां तांकांच सपोर्ट करतले। धन्यवाद। नमस्कार, हांव प्रेमनाथ गणेश दळवी, नगरगांव पंचायत झडपी। हांव विश्वजीत म्हणजे आमचे लाडके बाबा यांचो आज वाडदीस आसा आनी त्या वाडदिसाची तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता। आनी ते एक अशे मनीस आसात की ह्या राजकारणात आमचे 70च्यान जेन्ना तेंच्यांनी पावल दवरलें म्हणजे पयलीं साहेबान तेज्या नंतर आमचे विश्वजीत राणे सरान आमचे पावल दवरलें ते मेरेन आमच्या मतदारसंघाची भरपूर भरभराट जाल्लो आसा नोकरीच्या हितून सगळे हितून। आनी एका टायमार अशें जालें 2-3 वर्सां पयलीं की आमच्या गांवान अशी घरां एक 4-5 होवन गेली हरिजन वाड्या वयली आनी तेंचो संवसार जो मळार पडलो सामको। आनी त्या टायमार ते येयले आनी तेंच्यांनी आश्वासन दिलें की तुमकां आपूण चवथी पयलीं म्हणजे चवथी 1 म्हयनो आसतना ती घरां होवन गेल्ली आनी चवथी मेरेन तुमकां गणपती पुजपाक आपूण दिता भितर घरान। आनी तेणी 5 घरां त्या एका म्हयन्या भितर बांदून दिवन तेंचो संवसार भितर हाडलो। म्हणजे तांकां एक नाल्यार तांकां जो गणपती आसलो तो भायर पुंजता पडटा आसलो तो घरान तांकां पुंजपाक मेळ्ळो। तेन्ना हांव देवा कडेन इतलें मागता की विश्वजीत राणे सराचे आरोग्य आयुश्य तांकां बरें दिवचें आनी तांकां हेज्या हितून राजकारणाच्या हितून तांकां बरें यश मेळचें। धन्यवाद। Kurchorim's exploitation accused has been remanded to 4 days police custody. Kurchorim police booked Soham Sushant Naik, an accused in this exploitation case, under Section 8, 12 and 15(2) of the POCSO Act and Section 8(2) of the Goa's Children Act. DYSP Ashish Shirodkar and convener of Belancho Equot Auda Villegas have appealed to the victims to come forward and give evidence to make the case stronger. तांचो डिमांड आसा की ताका आमी कमी सेक्शनां लायल्या म्हणून, पूण जशें जशें इन्व्हेस्टिगेशन आमचें चालू आसा पळय जसो जसो आमकां एविडन्स मेळटा त्या प्रमाणे आमी ती सेक्शनां एड करता। सो आमचे कडेन आतां एविडन्स आयिल्लो आसा त्या प्रमाणे आमी ताका पॉक्सो एक्ट आनी गोवा चिल्ड्रन एक्टाची जी स्ट्रिक्चर हें आसा सेक्शन आसा ती आमी एड करता आतां। सर काल कित्याक केल्लो नाशिल्लें? काल आमचे कडेन एविडन्स नाशिल्लो, मागीर रातचो लेट लायट आमचे कडेन एविडन्स आयलो ताजे वयल्यान हें करतलो। आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक जे ज्यो कोण विक्टीम आसा तांकां अपील करपाक सोदतां की ही ज्यो विक्टीम आसा पळय न्ही तांकां आमची ज्यो मॅडम आवडा वेगस आसा तांचे कडेन तुमी आमकां जर तर तुमकां जर पुलिसाचेर भरवंसो ना जाल्यार ते मॅडम आवडा वेगस आसा ताजे कडेन तुमी स्टेटमेंट रेकॉर्ड केलो जाल्यार आमकां मातशें बरें पडटलें कित्याक आमची केस स्ट्रॉंग जातली। आनीक हांव सगळ्यांक अपील करपाक सोदतां की हें तुमचें आयडेंटिटी खंयच रिवील जावपाची ना, कित्याक आमी तांकां पुलीस स्टेशनार सुद्दां हाडना, ती एक सिक्रेट जाग्यार वतली आनी आमची जे लेडी पुलीस ऑफिसर आसा इन सिवील ती तांचे हें करतले म्हणजे तांकां ते पुलिसाचो ते सर्कमस्टन्सीस आसा पळय पुलीस स्टेशनाचे ते तांकां पुलीस स्टेशनार आयल्या भशेन कळपाना तांकां। दे आर घरा जाल्यार घरा आमी येता म्हणल्यार आवडा वेगस आनीक आमच्यो ज्यो पुलीस ऑफिसर आसा लेडी पुलीस ऑफिसर इन सिवील युनिफॉर्मान सुद्दां ना ते येवन चुपचाप आमी हें करतले आनीक स्टेटमेंट फक्त आमकां जाय। आमकां तितलेंच जाल्यार आमची केस स्ट्रॉंग जातली आनी असली प्रकरणां जी सोसायटीक जाता ताजेर आमकां आळा घालपाक आमची मदत जातली। कोर्टाक आतां ताका रिमांडाक व्हरतले मेळटा। हांवें बी एक रिक्वेस्ट केला की पॉक्सो एक्ट लायचो म्हणून, कारण कोणाच्यानी व्हिडिओचेर आपले कोणाचे फोटो घेवन इन नॉट एक्सेप्टेबल पोजिशन घेवन ते दवरपाक स्टोर करपा जायना, न म्हणल्यार ते सर्क्युलेट करपा जायना, न म्हणल्यार ते कोणाकूय दाखोवपा जायना। ताका पॉक्सो आनी ती भुरगीं जाल्यार ताका पॉक्सो एक्ट लागताच लागता। पूण हांवें एक रिक्वेस्ट केला
ताणें आपलें काम करता म्हणून वचन दिलां आनी करतले बी ते, कारण हांव वळखता हे पुलिसेक, ते करतले बी. तो पर्यंत म्हजी एक मागणी आसा, जे चेडवांचो तांणी फायदो घेतला, जे चेडवांक, आनी खरें म्हणजे चेडवांक आवडचें न्ही तांणी फायदो घेतला तो, हांव तांकां वचन दितां की खंय पुलीस स्टेशनाचेर येवपाची गरज ना. म्हाका जर कॉन्टेक्ट करीत, हांव क्वायटली तांचो स्टेटमेंट घेवन जो आधार पुलिसेक जाय वेरियस सेक्शनाचेर एक्शन घेवपाक, ते पुलिसेक एक वाव मेळटलो करपाक. हांव कडकडीत मागणी करता लोकां कडेन की तांणी फुडें येवचें. चड करून पेरंट्सां कडेन हे गोंयभर जातले फाल्यां. आमकां नाका की आमची चेडवां वायट संघटीत पडली आनी वायट तांचो फायदो घेतलो. ताका लागून वन्स मोर हांव पेरंट्साच्या काळजाक हात घालून सांगता, प्लीज फुडें येयात, म्हाका मेळात, एक कंप्लेन करा. चेडवाचें नांव न म्हळ्यार खंय येवचें ना, चेडवाचे पालक कोण ते येवचे ना, गांव खंयचो ते येवचे ना, ते कोण ते येवचे ना, ताची वर्सां येवची ना, ते खंयच्यान ताका व्हेलें ते सुद्दां येवचे ना. कॉन्फिडेन्शियलिटी आज पर्यंत म्हजे संघटनेन प्रत्येक विक्टिमाची राखल्या आनी आमी राखतली. मॅडम तुमकां एक दिसनात व्हिडिओ प्रमाणे एविडन्सा प्रमाणे कंप्लेंट रजिस्टर केल्ली आसा, सो तेच व्हिडिओ बेजाचेर ते विक्टिमाक हें करपाक शकना, तुमी वचून हें करपाक शकना कोण विक्टीम तो. तातूंत एक बाजू आयल्या, बाजू म्हणजे IT ॲक्ट आयला. IT ॲक्ट लागता, दोनूय सेक्शनां जी पुलिसेन लायन IT ॲक्टाची ती बरोबरच आहा, पूण ताका दाद दिवपाक, ताचेर सारको कारवाय जावपाक ताका पॉक्सो ॲक्ट लावपाकूच जाय. आनी म्हजी मागणी परत एक फावटी पेरंट्सां कडेन फाटी राव नाकात. प्रत्येक भुरगें गोंयचें कुडचोरेचें ते खंयचेंय जावं, ते आमचे भुरगे, गोंयचे भुरगे, आमी ताका रक्षा करपाकूच जाय. Like, subscribe, and get notified.